पयलीं म्हणजे सांगल्यार शिकयतालो चित्रकला आनी हांगा तो पोर्ट्रेट काडटालो. पोर्ट्रेट काडपाक ताणें एक आपणी सोदून काडिल्लें अशें मातयेचें एक आयदन तयार केलें. आयदनूच म्हणटा हांव ताका, पूण ताका तें कॅमेरा टायप हें आसता एनलार्ज करपाचें. तातूंत लेन्सीस बी बसोवन तो ल्हानसो फोटो दिल्यार तो फोटो त्या लेन्सीसांनी वाडोवन आपल्या कॅनवासाचेर व्हडलो करून घेवन ताजेर मागीर पोर्ट्रेट काडटालो. म्हजो मामालें पोर्ट्रेट ताणें ल्हान फोटवांतल्यान काडून दिल्लें अजुनूय शादोशार मळठी घरांत लायिल्लें आसा, अजुनूय आसा. कॅनवासाचेर काडिल्लें सुंदर. ताजे पयशे ताणें घेतलो ना, ताका कितें दिलें तें हांव सामकें थोडें आतां जाल्यार हजारांनी किंमत आसता ताची. ताजे नंतर तो झाडां रमूंक लागलो. झाडां म्हाका कशीं वेगवेगळे प्रकारची झाडां करता कलम करप हें ताणें येतालें काय शिकून घेतलें खबर ना, पूण ताणें शिकूनच घेतलां आनी तातूंत ताणें वेगवेगळे प्रयोग केले. आज पळयल्यार तो कलमाक सिद्धहस्त आसा. सिद्धहस्त मात ताणें केल्ले कलम जाता आतां तुमकां दाखयलें पळय ताणें आंब्याचीं कलमां वेगवेगळे प्रकारचीं तो करता.